नमस्कार. राव एकच मिनिट. ओके रेडी रे. ओके नमस्कार. सगळ्या रिपोर्टरांक काळजासून धन्यवाद म्हणटलो की जेन्ना एक गांवच्या जर्नलिस्टाचेर जे ग्रामीण भागांनी काम करता ताका मदत करपा खातीर तुमी मुखार सरल्या. कालचे इन्सिडंट नरेट करपा खातीर आमी आझाद मैदानाचेर आसा त्या पयलीं एक फोटोग्राफ दाखयतलो. हो फोटोग्राफ आसा 2018चो, जेन्ना अमित नायक ह्या जर्नलिस्ट जो आतां आमी काम करता किंवा लोकांचे विशय हायलायट करता हातूंत नाशिल्लो. ह्या टायमार 2018 जेन्ना किमो कॅन्सराचो पेशंट हांव जेन्ना 3rd स्टेजीर तो नॉन हॉडकिन्स लिम्फोमा म्हाका जाल्लो, त्या स्टेजीर किमो घेता तेन्ना म्हाका ह्या 8व्या किमोचेर हांगा एटॅक केलो अभिजीत देसाय आनी केस अजून सुद्दां चलता. आयज अनेक फावटी ह्याच अभिजीत देसायान एटॅक केल्लो आसा आपल्या जे भाडोत्री गुंडा म्हणटा आमी तांकां घेवन. कालचो इन्सिडेंट हो आमचो गांवचोच आमचो फ्रेंड म्हणल्यार जाता, पूण ड्रायव्हिंग सिटार बसले कारणान ताका सगळ्यांनी अमिताचो ड्रायव्हर म्हणलो. पयली अटॅक अमित समजून ह्या चेतन नेत्रावळकाराचेर जालो. हांगा स्टिची पडल्या, हात सुटल्या, रगत. आयज जे पोलिसांनी पंचनामो केल्लो आसा थंय सगळे फॉरेन्सीक जी टीम आयली तेणी सगळे पुरावे घेतलेले आसा. पूण आमी चड उलोवचे ना अटॅक जालो कित्याक. काल 8 वरांचेर अननोन गाडी आयली, आमकां आड घातली. आमी ज्या तरेन मडगांव साकून नेत्रावळी वचपाक भायर सरले आनी गणपती विसर्जन ह्या निमतान आमी सदांच 10 वरांचेर ह्या रस्त्यान ट्रॅव्हल करपी, पूण आमी बेगीन सरले 8 वरांक ज्या रिवण पंचायत क्षेत्रांत टावऱ्या ह्या गांवाक जेन्ना आमी भितर सरले आमकां एक अननोन गाडी आयली आनी आड घातली आनी 4 जाण मास्कां घालून हातीक हॉकी स्टीक आनी ज्यो आमच्यो बाजूच्यो लाकडाच्यो कुडके घेवन भायर सरले. आनी पयलो अटॅक तेणी ड्रायव्हर सायडीन ग्लासार केलो आनी टोटल जो ग्लास आसा तो ब्रेक केलो. सेकंड अटॅक तेणी ड्रायव्हर सायडीच्यान जो सायड विंडो आसा तेजेर केलो आनी हांव समजून हेका जबरदस्त मारहाण केली. तितून भितर तो सुटलो हातींतल्यान. तेणें म्हणलें की आपूण अमीत न्ही, ह्या उतराचेर ताका सोडलो आनी ते म्हाज्या फुड्याक आयले भितर, म्हाका ओडलो. आनी हे पळया हो पयले अटॅक, सेकंड, थर्ड आनी ह्या पांयाक आसा सूज. सो हे 4 अटॅकान हांव हातींतल्यान तेंचे सुटलो आनी हांव रिटर्न पोजिशनाक धांवपाक लागलो. त्या टायमार धांवता धांवता म्हाजी फिटनेस बरी आसा, पण तेंचे जी पोटां वाडलेली आसा किंवा जिन्स पॅन्टीन तांकां धांवपाक मेळूना. सो तितल्यान एक गांवचोच त्या सुलकाणा गांवचो एक भुरग्यान म्हाका लिफ्ट दिली आनी म्हणपाक अमीत बस तुका फाटल्यान मारपाक येता. तेणें म्हाका 40 मिटर जितलो हांव धांवलो तेजे नंतर एक 20 मिटर तेणें आपली गाडयेन, पूण त्या टायमार गाडी रिवर्स मारून इतली स्पिडीक आयली आनी हांवें गाडये वयल्यान उडी मारून फॉरेस्ट जे वायल्ड लायफ आसा थंय उडी मारली आनी वायल्ड लायफांतल्यान सोदीत सादारण 45 मिनिट्स हांव त्या रानाक उरलो. मोबायल ना, पांयाक जोती ना. अशे परिस्थितीक गणपती विसर्जनाचे जे फोगाचो आवाज येतालो फोगोट्या मारणाचो, ह्या अंदाजान एक घरांत भितर सरलो आनी राती नायकाक हांवें फोन केलो. सो ह्या इन्सिडंट जो जाला आमी मागता की केपें पुलिसांनी आयज बरें काम केल्लें आसा. सकाळीं साकून पोलीस स्पॉटार आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशनाक आमकांय सपोर्ट करता की खूब तरेन जे आमी तांकां क्लू दिल्या ते चालू आसा. आमी पुलिसाचेर कांय डावट घेवचे ना कित्याक आयज पयले दिसाक सुद्दां तेणी बरो आमकां सहकार केल्लो आसा. सो हांवें दाखोवपाक सोदता की अमित नायकाचेर अटॅक कित्याक जालो. अमित नायकाचेर अटॅक जावपाचें कारण इतलेंच, प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना हो घोटाळो सादारण 9 कोटी 70 लाखाचो 4 पंचायत क्षेत्रांत 4 गांवांक हांवें उजवाडाक हाडिल्लो. आनी ह्या हितूक नेत्रावळी पंचायतीचो विचुंद्रेचो गांव ज्या जाग्यार गुंडा वरक हो बीजेपीचो मेंबर पळय जेणे मेंबरशीप घेतले आनी सुभाष फळदेसायचो निकटवर्ती, कित्याक बड्डेच्या दिसाक हो मनीस सुभाष फळदेसायच्या फाटल्यान आसा. आनी हो जो टायम गुंडा वरकाक 2 म्हयने दिले आपल्या गांवाक एक 400-450 लोकांच्या वस्तीक, जेन्ना 2 कोटी 40 लाख इतलो अमाउंट पास जाता आनी अमाउंट एक्झिक्यूट करपाचो पावर वॉटरशेडीची कमिटी म्हळ्यार सरपंचाक पावर आसता. पूण वॉटरशेडीची कमिटी बोगस रितीन ग्रामसभा घेवन बोगस रितीन सगळी एक्झिक्यूट केली आनी पयशांचें लेनदेन सुरवात केलें. त्या भितर गुंडा वरकाची घरकान बोगस रितीन आपले घरांतलोच बोगस नंबर दाखोवन पयशे घेतले, गुंडा वरकान घेतले आनी बाकीचे इतर गव्हर्मेंट सर्वंटाक पयशे दिले आनी बोगस रितीन ही कमिटी तेणें घडोवन हाडून पयर पोलीस रिपोर्ट एक आयलो. तितून जो झेडीओ आसा तो क्लीन चीट दिता कोणाक गुंडा वरका. पूण जेन्ना आमी झेडीओचें नांव हितूक इनवॉल्व केलें आनी गुंडा वरकाचे घेतले आनी सेक्रेटरीचे घेतले आनी कंप्लेन अनेक फावटी
अमित नायकान लेटेस्ट कंप्लेंट ही 9/6/2024 लॉन्च केली आणि ह्या कारणान हो अटॅक जाला आसा कित्याक हितूंक भितर सगळे पुरावे आमी सबमीट केल्ले आसा आणि ही फायल 9,70,00,000ची 4 पंचायतीच्या वाड्याचे जे पयशांचे लेन देन झाल्या तितून भितर डायरेक्टरान जे ऑर्डरी पास केल्या जे एसेटलेस मनशाक मेळपाक जाय गरीब मनशाक मेळपाक जाय हे पयशे आपल्या फेवरेबल मनशाक आणि पयशकार मनशाक हितून गरीब जो सेक्टर आसा तांकां वगडायल्ले आसा ह्या खातीर हो कालचो अटॅक जाला आणि आयज आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जे ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमांचो सपोर्ट म्हाका दाखयला की आमकां थरली इन्व्हेस्टिगेशन आमी वेलकम करता त्या भायर एक्टिविस्ट आसा जर्नलिस्ट आसा त्या भायर आमचो सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसायचो आतां प्रायम टीव्हीचेर हांवें एक स्टेटमेंट आयकलो की आपणे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक प्रशासनाक थरली इन्व्हेस्टिगेशन करपाक सांगला आणि तितून भितर ताणें म्हणला की आपूण कंडेम करता सांग्या वयलो इन्सिडेंट सुभाष फळदेसायन हे जे स्टेटमेंट आसा हांव वेलकम करता पूण त्या भायर आमच्या आमदाराक हांव एक सजेशन दिवपाक सोदता की हे स्टेटमेंट आमदारान जे दिला की ज्या जाग्यार राती पोलीस म्हाका सर्च करताले त्या जाग्यार आमदार सुद्दां आयिल्लो विचारपूस करपा खातीर 2 फावटी तो म्हाका मेळपाक आयलो जेन्ना एम्ब्युलन्सांतल्यान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक जेन्ना म्हाका व्हरपाक गाडी एम्ब्युलन्स भायर सरली वाटेर तेणें केप्याक सुद्दां म्हाजी विचारपूस केल्ली आसा पूण आमदाराक एक आमचो प्रतिनिधी म्हणून हांव सांगपाक सोदता की 2 म्हयने जाले ही फायल घेवन आमी वेगवेगळ्या जाग्यांनी कंप्लेनी लॉन्च केल्ली आसा पूण सांग्या वयल्यान जे प्रशासन आसा मुखार वचना जो एग्रीकल्चराचो झोनल ऑफिसर आसा तोच क्लीन चीट दिता सरपंचाक पूण जेन्ना झोनल एग्रीकल्चराचो जो झोनल अग्रेश शिरोडकर आणि जो सरपंच आसा ही ग्रामसभा बोगस करपा खातीर दोगांचो हातभार आसा आणि जेन्ना दोगांचो हातभार आसा एक दुसऱ्याक वाचोवपाचो हो षडयंत्र ह्या फायलीक आसा आमी मागतले सुभाष फळदेसाय कडेन हो अटॅक अमिताचे जाला हो गरिबाक लागून जाल्लो आसा पूण आमी मागता अमिताच्या अटॅकाचे सायडीन दवरा ही फायल इन्व्हेस्टिगेट पयली करा प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेची फायल सुभाष फळदेसायन आपल्या ऑथॉरिटीक सांगून इन्व्हेस्टिगेशन थरली करपाक लावपाक जाय हितूंतल्यान सगळें आमकां मेळटलें लास्ट आमी कन्क्लूड करचे पयलीं अभिजीत देसाय अटॅक करपाचें कारण हे पळय हे ही क्रायम ब्रांचाची 350 पेजीची ही चार्जशीट आणि ही राखी नायक म्हाजी घरकाल म्हाका फोन आयिल्ले की राखी नायकाक फाटी काड की 8 सेक्शनां डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक फायनल स्टेजीची केस आसा एंटी करप्शनाचे चार्ज आसा कोर्टान ह्या चार्जशीटी भितर एड केल्ले आसा आणि काल राखी नायकाचे स्टेटमेंट आसले म्हाजी आई काल वारली 2 दीस पयलीं ह्या खातीर आजी वारली ह्या खातीर राखी स्टेटमेंट दिवपाक पावली ना ह्यो भंय दाखोवपा खातीर हे सगळ्यांनी मेळून केल्लो हो अटॅक हो अमित नायकाचेर न्ही हो गरिबांचेर केल्लो अटॅक कित्याक अमित नायक वावर करता गरीब जनतेक मदत करपा खातीर प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना सुभाष फळदेसायन थरली इन्व्हेस्टिगेशन करची त्या भायर जी मिसिंग गठारां जाल्ली आसा जे अमित नायकान ज्यो फायली एक्सपोज केल्या त्यो फायलीक थरली वचून त्या डिपार्टमेंटांतल्यान इन्व्हेस्टिगेशन समज करीत जाल्यार अमित नायकाचेर अटॅक केले ते कल्प्रीट हितून भितर मेळटले ही गॅरंटी आमी ह्या जाग्या वयल्यान दिता देव बरें करूं नमस्कार आज ह्या आझाद मैदानाचेर जावन प्रेस ब्रीफ करपाचें कारण इतलें हांव राखी नायक हांव अमित नायकाची घरकान्न जरी तर हांव पॉलिटिकल मळार वावुरता पूण आज हांव हांगा आझाद मैदानाचेर येता आसतना विदाउट माय पॉलिटिकल एप्लिकेशन एक रिपोर्टर जर्नलिस्ट अमित नायक ताची एक घरकान्न जो आज जबाबदारीन एक जर्नलिस्ट म्हणून 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी जे आवाज निर्भीडपणे आणि फक्त आवाज उठोवपा खातीर न्ही तर विथ पेपर वर्क RTI अंडर इन्फॉर्मेशन घेवन विथ पुरावे सकट जो उलयता एक्सपोज करता आणि एज अ पंचायत रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून जे म्हजे वार्डाक म्हजे गांवा भितर जे करप्शन चलता जे दिवसा धड्या डे लायट रॉबरी चलता टॅक्स पेयर्साचे पयशे चोरता हे कित्याक आमी आवाज उठयतात सो आज जेन्ना कालचो हो इन्सिडंट जाल्लो आसा एक्चुअली काल अमिता बरोबर हांवूय वचपाचें आशिल्लें पूण कालच्या कारणाक लागून हांव घरा उरलें सो काल जर तर त्या गाडयेक हांवूय आशिल्लें जाल्यार अमिता बरोबर म्हाकाय ती मारहाण जाता आशिल्ली सो हो कालचो इन्सिडंट हो प्री प्लॅन आशिल्लो आमचो आवाज हे करपाक किंवा हाजे नंतर सांग्यार जे कोण आवाज उठयतले तांकां एक स्ट्रॉंग मेसेज दिवपाक
की आमची करप्शन इतले बुडिल्ले आसा की तुम्ही आमकां खोदपाक गेले जाल्यार तुमकां पयलीं आमी ना करतले. सो हे आज जाल्ले आसा. सो आज ज्यो ऑथॉरिटी ज्या ज्यांनी आज कंडेम केलो, आमकां सपोर्ट केलो, हांव तांकां धन्यवाद दिता. पूण आज 2 महिने पयलीं तुमकां खबर आसतलें की TMCच्या ऑफिसाक एलोंग विथ मिडिया इन्चार्ज ट्रोजन डेमोलो बरोबर हांवें प्रेस ब्रीफ केल्लो आनी त्या वेळार ट्रोजन डेमोलोन स्टेटमेंट केल्लें की राखी नायक आनी हाजी फॅमिलीचे लायफ इज इन डेंजर, तांकां थ्रेट आसा आनी तांणी गव्हर्मेंटा कडेन हें केल्लें की हाजेर इन्व्हेस्टिगेट करा. सो आज जेन्ना आमी इवन प्रमोद सावंता कडेन तेन्ना मागिल्लें की ह्या गोश्टी भितर इंटरवीन करा, सांग्यावेलें प्रशासन ठप्प आसा, सांग्यावेलें पुलीस एक्ट करना, सांग्यावेलो BDO एक्ट करना, सांग्यार खंयचेच हें हालना. सो तुमी इंटरवीन जाया. पूण आमचो आवाज आयकल्लो गेलो ना आनी ताजो हे कालचो इन्सिडंट आज हांव ह्या प्रमोद सावंत जे आज आमचे गृहमंत्री आसा तांकां विचारपाक सोदता, एक बायल म्हणून जेन्ना म्हजो घोव जेन्ना तूं आवाज उठयता, सत्या खातीर झगडटा आनी ताजी काल, कारण आज आमकां 2 भुरगीं आसा, म्हाका 10 वर्साचो आनी 5 वर्साचो चलो आसा, आमची फॅमिली आसा. जेन्ना आमी लोकां खातीर अशें काम करता आनी आज आमच्या जर फॅमिलीचेर लायफाचेर येता, सो हातूंत गव्हर्मेंटाचो रोल कितें, आज लॉ एंड ऑर्डर कितें आसा. सो आज प्रमोद सावंता कडेन मागता, कित्याक 2 महिने पयलीं हांवें आवाज केल्लो की पंचायतीच्या मिटिंगे भितर म्हाका सरळ सरळ थ्रेट दिल्ली आसा की ह्या विशयाक तूं पडनाका, तुका आरपार करतलो. हें हांवें रिकॉर्डिंग करून आज प्रत्येक माध्यमांत प्रत्येक ऑथॉरिटी मेरेन कागाळ केल्ली. पूण आज ताजी इन्व्हेस्टिगेशन जायना. हें जेन्ना सरकार म्हणटा महिला सुरक्षा करतले, तर तुमी खंयच्या हाजेर महिला सुरक्षा करपाक सोदता. आज हो इन्सिडंट तुमी दाबून 2 महिने तुमी दाबून दवरलो. प्रवीण गांवसान एकूय आमची हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन केलें ना. प्रत्येक गोष्टी क्लीन चीट दिली आनी जेन्ना रिपोर्ट्स हांवें ITI अंडर एज अ कंप्लेनंट म्हणून म्हजी इन्व्हेस्टिगेशन कितें जालां, कोणाक तुमी आपयले म्हणून हें ITI अंडर मागिल्लें आनी पयरूच म्हाका लेटर आयिल्लें वचून कलेक्ट कर. सो हे कट्टा चिट्टा आपलो येतलो मेळटलो, सगळे आमी एक्सपोज जातले म्हणून आमचो आवाज दामपाचो प्रयत्न आसा. आज जे मिसींग गटाराचो बोवाळ जालो ताची आज ऑलमोस्ट रिपोर्ट चालू आसा. आमकां खूब तरेन थ्रेट दिल्ली वता. पूण हांव आज गव्हर्मेंटाक आज विचारपाक सोदतां, सत्यान झगडप, अगेन्स्ट करप्शन झगडप, तेवूय लोकांक बदनाम करपाक न्ही, वीथ तुमच्याच ऑफिसांतले पेपर वीथ अंडर ITI घेवन झगडप हो गुन्हो आसा. सो तुमी कितें सोदता. आज आमी आज ह्या रिपोर्टरा भशेन तुमी रिपोर्टर आसा, सगळ्यांनी आज फॅमिलीक प्रत्येकाले बायलो आसतल्यो, भुरगीं आसतलीं, ती फाल्यां सांगतली पप्पा तुमी आज वचनाका, आवय सांगता चल्या, कित्याक लायफ हें इम्पॉर्टंट, कितें मेळटा लायफ मेळना. आज अमितान स्वताच्या हातून आमकां देव बरो आशिल्लो म्हणून तो हातान सुटलो, तर तो तांचे तावडी फळिल्लो. जाल्यार प्रमोद सावंत म्हज्या भुरग्याक आनी म्हाका जस्टीस दिता आशिल्लो, जो सुभाष फळदेसाय आज म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन जावपाना. 2 महिने सुभाष फळदेसाय कितें करतालो, तुजो प्रवीण गांवस कितें करतालो, तुमी आज म्हणल्यार ताजेर कित्याक एक्शन घेतली ना. जेन्ना एदे कल्प्रीट तुमच्या बड्डेनी भोंवता, CM प्रमोद सावंत पेज पप्पा येता तुमच्या फाटल्यान रावता, तर तुमी लोकांक मेसेज कितें दिता, यू आर सपोर्टिंग द क्रिमिनल्स, यू आर सपोर्टिंग जे व्हायलेट करता, गटारां गायब करता, 10 लाख खातात, तांकां तुमी सपोर्ट करता. आज प्रत्येक व्हिडिओ लेटर पावल्या. आमी एक हाजे खातीर 10 दीस आमची फॅमिली सोडून आमी भोंवतात, मुखार लॉयरा मारे भोंवता आनी कोणा मारे भोंवता. सो आज चोरप हे इजी जाला आनी तांकां शिक्षा दिता, ताका ही शिक्षा प्लस लायफ थ्रेटनिंग. सो आज इनफ इज इनफ. आज तो तांकां दिसता की राखी नायक आनी अमित नायक ह्या इन्सिडंटांत भितली जाल्यार तुमी चूक करता. आमी आनी स्ट्रॉंग जातली. आमी पळयतात आमचें मरण तुमच्या हातांत आसा जाय जाल्यार देव आसा करपी रचपी तो आनी व्हरपी तो. सो आमी जो लढा दिला सत्यान दिला. तुमकां जर कापस्ताद आसा पेपर वीथ पेपर झगडा. आमी जर रॉंग आसा, आमच्यो ह्यो काकाळी जर रॉंग आसा, आमकां बिहायंड बार घालात, फाल्यां घालात, ना जाल्यार दाखोवन दियात यू आर अगेन्स्ट करप्शन. तुमी हातूंत हें करता फक्त मिडिया लायट हें घेवपा खातीर, आपूण बरो म्हण दाखोवपा खातीर. आय एम कंडेम द इंटेलिजंट. वॉट कंडेम? अमित मात्तके कंडेम करून कितें आशिल्लें? म्हज्या भुरग्याक बापूय हाडून दिता आशिल्ले तुमी. तुमच्या बायलाचेर तुमचे चलयेचेर जेन्ना कोण एक मनीस तुमचेर स्टेटमेंट करता, तुमी क्रायम ब्रांचा पळोवन ताका भितर घालता. सो आमी कितें, आमची फॅमिली ना?
सो दिस इज इनफ. आज हांव सांगता एक बायल मनीस म्हणून आज पंचायती भितर आवाज उठयता, गांवचे खातीर झगडटा, म्हजे घरा खातीर झगडना. ज्या कॉन्ट्रॅक्टराचे आशिल्ले तांचे कडेन हांवें कमिशन मागूं ना, म्हाका पयशे दिया म्हणून. कोणा मागले जाल्यार ताणें हाडून दाखोवचे कापस्तात. सो आज खऱ्याक उलोवप ही जर हें जाल्लें आसा, तर हे इतले लायफाचेर येता, आमकां सप्रेस करता. सो आमी कोणा कडेन न्याय मागचे? प्रधानमंत्री कृषी सिंचायची पोर्टलाचेर कंप्लेन दिली, रिपोर्ट हांगचे इन्व्हेस्टिगेशन करता आनी रिपोर्ट कितें दिता? सपोर्टिंग डॉक्युमेंट कांयच लागूना. पूण कंप्लेनंटा एक दीस आपयना विचारपा वॉट एविडन्स यू आर हॅविंग. सो रायट फ्रॉम ऑल आर हातूंत भितर इनवॉल्व आसा. म्हाका उलोवपाचें ना, पूण हांव सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंताक जाता मातूय जाता एक सीएम, एक जाता होम मिनिस्टर म्हणटा की जबाबदारी आसा. आनी तो म्हणटा एक हांगचे नागरीक सुरक्षितता रिपोर्ट आतां दाखय, कल्प्रीट धरून दाखय, तुमची यंत्रणाची हे पळयात, तुमी काबील आसा जाल्यार दाखयात. आमी आजूय तुमचेर आमी अन्याय करना, आमी आजूय कायद्यान झगडटात. आमचो कायद्यार अजून विश्वास आसा म्हणून प्रत्येक न्यायाच्या खातीर आमी प्रत्येक हातूंत हे लॉन्च केल्या. सो आज हांव प्रमोद सावंता कडेन मागता एक सीएम म्हणून तुजी जबाबदारी सांग, एक बायल मनीस म्हणून आज हांव पॉलिटिशियन ना, आज एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ताची जबाबदारी आज करता. ताजेर जर आज तुमी आड येता, ताका दाखय की आमी तुजे बरोबर आसात. वी आर अगेन्स्ट. कित्याक पयरूच जो करप्ट केल्लो जजेस आज चार्जीस आसा तो सरळ तुमची मेंबरशीप घेता आनी व्हॉट्सएप स्टेटस घालता. सो यू आर प्रमोटिंग क्रिमिनल्स. म्हजे कडेन स्क्रीनशॉट आसा. सो तुमी कितें दाखोवपाक सोदता? तुमचे बीजेपीचे लोक आयले, बीजेपीक आयले म्हणटकीर ते क्रिमिनल्स न्ही, ते बरे, आनी आमी जे न्याया खातीर सगळें झगडटा. आमकां तुमी हाजे पयलीं इतलो मोरली डावन करपाक प्रयत्न केलो, खूब केलो, पूण तुमकां कळ्ळें की आमी त्या हातूंतली न्ही, आमी स्टँड बाय रावली. सो आज जिवाचेर पावली तुमी, जिवाचेर. आमची फॅमिली आसा, म्हजे धाकलो भुरगो आनी काल रातभर रडल्या घरा. बाबा खंय, बाबा केन्ना येतलो, कितें जालें, त्या भुरग्याच्या मनार आज कितें परिणाम जाला. सो तांकां तुमी आमी दाखोवन दिवपाचें सत्या खातीर झगडप ना, सत्य उलोवप ना, सत्य उलयल्यार जिवार येता. ही शिक्षण आमी लोकांक दिवप. सो इनफ इज इनफ. हांव आज मागता, आज ही म्हजी गत नासतली. कितलेशे अशे रिपोर्टर, एक्टिविस्ट आज खऱ्यांनी झगडटा आनी तांची फॅमिली आज ही सफर करता, जे आज हांव सफर करता. सो आज प्रमोद सावंताक, सुभाष वाडेसान, जेन्ना तुमी एक नागरीक थंयचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, तुमची जबाबदारी आसा. तुमी प्रत्येक गोष्ट आपलो मनीस म्हणून सायडलायन करता आनी तांकां सगळें माचोवन दवरता. आनी हे मनीस जेन्ना जिवार येवपा सारकी कृत्य करता आनी तेन्ना तुमी कंडेम करता, एक्शन म्हणटा. सो आज गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच मागता, वी वॉन्ट जस्टीस. आमकां जस्टीस जाय. क्रिमिनल्स आसा तांकां बेगोन बेग हाडात. कोणी केलें, कित्याक हें भाडोत्री कोणी यूज केलो, कितें मोटीव आशिल्लो आनी कोणी हांवें करपाक लायलें हें आमकां कळपाक जाय. बायल मनीस ह्या नातेन ते फ्रस्ट्रेशनाक उलयलें आसतलें आनी मुखेलमंत्र्याक तेणें म्हणलां की तुमी गुन्यांवकारी हें म्हणलें आसतलें. कित्याक बायल मनशाचे ते जे सेंटिमेंट्स आसा ते तेका जाणा, ते दुख्खां येता. पूण आमी मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की अजून सुद्दां आमी केन्ना असो डायरेक्टली मुखेलमंत्र्याक एप्रोच करूना, की अमित नायकान तरी की जे हांवें एक्सपोजर दिल्लें आसा. आयज ह्या माध्यमांतल्यान आमी मुखेलमंत्र्या कडेन मागतले की हो जो एटॅक काल केल्लो आसा हो सांग्या भितर पयलो इन्सिडेंट जे आमी पिक्चरांनी पळयताले. एक गाडी येता आनी मास्कां घालून हॉकी स्टिक्यो किंवा बेजबॉलाचे दाणे आसा ते मारता, हें प्रत्यक्षांत काल आमी पळयलें. आनी एक मनीस जेन्ना आपल्या लायफा खातीर ज्या रानांनी वचपाक भिता आनी त्याच वायल्ड लायफान अमित नायकाक साल्वार केलो. कित्याक ते समज रान घने जंगल नाशिल्लें जाल्यार आयज हांव तुमचे मदीं हें बायट दिवपाक 100% नासतालो. कित्याक त्यांचो पयलींच तोंडांतल्यान उतर आयलें, त्या तोंडार मार मरे, तोंड फोड तेजें, ही तेंची स्टेटमेंटां. कित्याक हांव मातसो स्पोर्ट्साक एक्टीव, ह्या खातीर हांवें 3 वार म्हाज्या हातीर घेतले. आनी ज्या तरेन आमी म्हणलें की विघ्न हरता काल 7 दिसाचो गणपतीचें विसर्जन, त्या देवान म्हाका कॅन्सरा पासून परत धाडलो की लोकांची, गरिबांची सेवा कर, मनजातीची सेवा कर. आनी त्याच विघ्न हरतान काल 7व्या दिसाक अमित नायकाक आनीक जीवनदान दिल्लें आसा. सो मुखेलमंत्र्या कडेन आमी मागता की थरली इन्व्हेस्टिगेशन करा आनी चड हार्ड जावचें ना. हे जे काल एटॅक जाला हे चड पयसलेय बीन ना, हे लागचें आसा. कित्याक प्रोफेशनल तरी समज हे यूज केल्ले मारपाक, सो आमी आयज ह्या जाग्यार उरना आशिल्ले. हे गांवठी भाडोत्री हाडलेले गुंडास आनी ह्या खातीर केपें पोलीस स्टेशनान बरें काम केल्लें आसा. आनी PIAचे कडेन आमी मागतले की बरो सपोर्ट दिला. त्या भायर आमी
सुनीता सावंत जी SP आसा हेची पयलीं अमित नायकाक 2018 जेन्ना अटॅक जाल्लो तिणे जेन्ना रिपोर्ट सगळो इन्व्हेस्टिगेशन केल्लो तिणे म्हाका तितूंत जो अटॅक जाल्ले तांकां धरून खंय तरी रिपोर्ट सबमीट केल्लो पोलीस डिपार्टमेंटाक की अमित नायकाक पोलीस डिपार्टमेंटांतल्यान PCन आनी जे कोण ऑफिसर आसा हेणी मारलेलो आयज तीच मॅडम आमची बशिल्ली आसा एक आमको मागणी आसा CMा कडेन की हे कल्पीट जे आसा हे बेगींतल्या बेगीन जेन्ना 11 दिसाचो गणपती विसर्जन आसा 7व्या दिसा घडलेली घडणूक 11 दीस गणपती विसर्जनाचे पयलीं सांग्या वयल्या पायक देवा कडेन आमची मागणी आसा की आनी सार्वजनीक गणपती जे 11 दिसाचे विसर्जन जावचे पयलीं हांकां धरतले पोलीस ह्या आशेन आमी तुमच्याय कडेन मागतले की पत्रकार ह्या नात्यान ग्रामीण भागांतल्या पत्रकारांक खुबशे त्रास आसा की डिस्टन्स वायज किलोमिटर रानांनी ट्रॅव्हलिंग करपाक पडटा ह्या खातीर तुमचो साथ आमचे कडेन आसचो आनी अमित नायकान ज्यो फायल्यो काडल्या तुमकां दिसत की आमी फायल्यो काडून कोणा कडेन पयशांचो डिमांड केल्लो आसा कोणें येवन सांगचें की 5-6 आमी जे गटारां किंवा प्रोजेक्ट एक्सपोज केल्या पेपरांनी दाखोवप आनी पयशे जमनीर एक्झिक्यूट केला म्हूण दाखोवप प्रोजेक्ट जमनीर आसप ना ह्या सद्याक सांगे भागांतली स्टायल जाल्या काल 2 दीस पयलीं म्हाजी आजी वारली आनी त्या क्रेमोटेरियमाक राखीचो चवड थंय जून म्हयन्याक हे उद्घाटन जावपाक जातलें मे म्हयन्याच्या 15 तारखेर कॉन्ट्रॅक्टरान सगळें काम करून बील पेड करून ही स्वाधीन केल्ली की उद्घाटन करा पण अजून सुद्दां आतां सप्टेंबर म्हयनो एक बरी क्रेमोटेरियमाचें उद्घाटन जायना आनी काल उद्घाटन करना आसतना त्याच क्रेमोटेरियमाक एक जाणटी बायलेचे काल क्रियाक्रम करपाक पडले कित्याक जायना बाकीचे सांगे भागांतले नेत्रावळी पंचायतींतले 7 प्रोजेक्ट पेपरांनी दिसता जमनीर ना हे करपाक गेले जाल्यार प्रश्न आमदारा खातीर हो अटॅक जाला देव बरें करूं नमस्कार अमिताभ प्रोटेक्शन बाकी ते दिला सध्या ना आज आमी लेटर रिक्सर करतली कित्याक आमी आमकां वता आसतना ते लायफ लागतात मदीं कोण ना आनी अशी कांय न्ही की अमक्याच टायमार एक इमर्जन्सी आसा जाल्यार आमकां जर तर आमी मडगांव खंय येतले जाल्यार आमकां त्याच वाटेन येवपाक जाय सो आतां इतलो भंय दिसता की कोण खंय रावतलो आनी कोण भेदी आनी कितें कांयच कळना सो एकदां आमकां हें दिलां सो परत आनी हें करून म्हाका ती रिस्कूच घेवपाक ना सो हांव मागतलें की आमकां पोलीस प्रोटेक्शन दिवचें पळय काल जो अटॅक जाला 3 वर्सांनी पयल्याच फावटी म्हाजी गाडी हांवें काल रिपेर करून हाडलेली 3 वर्सां जालीं रस्त्यार ना गाडी आनी ती गाडी काल हांव रिपेर करून वेर्ना कंपनीक गेलो आनी येता तेन्ना फक्त म्हाकाच खबर हांवें जेंकां हे इन्फॉर्मेशन शेअर करता आनी ज्या जाग्यार BSNL जे रेंज काबार जाता त्याची पयली गाडी येवन हॉल्टाक उरता 3-3 वरां लोकांक खबर आसा 5 आयिल्ली गाडी 8 मेरेन हॉल्ट करता की म्हाका येवपाची वाट आनी तेन्ना जेन्ना गाडी पावता कित्याक एक दीस पयलीं गाडया वाडटा आनी एकूच दीस पयलीं कोणाकच खबर ना म्हाजे शिवाय की गाडी हांवें ती हाडल्या आनी ती रस्त्यार घेवन येता सदांच चलोवपाची गाडी जाल्यार वेगळी गोश्ट जातली पूण ते गाडयेक नोटिफाय करून अटॅक जाता आनी ज्या ड्रायव्हराक तो मारला तो अमित नायक म्हणून मारला तांकां खबर ना कित्याक हांव एकटोच आसता सायडीच्यान राखी आसता आनी त्या दिसा राखी ना राखी आसा जाल्यार हांव धांवपाक पावना दोगांक मारता कित्याक हो तांचो अटॅम्प आनी ज्या जाग्यार पयला सादारण 1.5 किलोमिटर अशी एरिया थंय मुखाल्यान कितें येता वता तें सगळें दिश्टी पडटा म्हणल्यार हो रस्तो तेणी पर्पजली सिलेक्ट केला ज्या जाग्यार रेंज ना लायटीचो उजवाड ना फक्त आधार मेळो ते वायल्ड लायफाचो आनी ह्या वायल्ड लायफा लागून आव्हानचित आसा पूण कोणी केला कसो दिसता तुमकां अभिजीत देसायाचें नांव तेणी थंय म्हाका अटॅक जेन्ना केलो करप्शनाची चड तुका फायली काडपाक जाय आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्टांतली केस तुजी बायल जी आसा ते सांग की स्टेटमेंट दिनाका हेचे पयलीं अभिजितान गेले फावटीची जेन्ना डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक जेन्ना डेट आसली हांव भायर बसून आसलो कोर्टाक जो म्हाजे कडेन झगडोवपाक लागलो जेन्ना आमचो PP आसा सरकारी तेणें ताका सांगलें म्हाज्या राखीच्या घोवा कडेन तूं उलयनाका तूं सेपरेट राव हें तेणें दिल्लें त्या PP खबर आसा पूण हांवें कागाळ केल्ली ना पूण हें काल दिसून आयलें कित्याक राखीचें स्टेटमेंट म्हणल्यार अभिजिताची बाकीची जी 8 कलमां लागल्या सेक्शनां लागल्या त्या तितून ताका खबर आसा आनी दुसरी म्हणल्यार मॉडेस्टी जी आमचे बंटी आनी बबली म्हणून एक फेसबूक पोस्ट घातलो 2018 तो हायकोर्टान काल आमकां आपयल्ले आनी कालूच जो काँग्रेसीचो आमदार आसा तो अभिजिताचो आदोगाद तेणें आमकां भायर आपोवन सांगलें की केस फाटी घे आमी म्हणलें केस फाटी घेतना जे कोर्ट डिसिजन दिता कित्याक कोर्टान ते केसीक स्टे दिल्लो की पोलिसांक सांगलें की तुमी इन्क्वायरी करनाका आनी 4 वर्सांनी काल जेन्ना केस बोर्डार आयली जज सांगता की तुम्ही डिस्कस करा तेन्ना कालूच आयलो आनी म्हणपाक लागलो तुम्ही सेटल करा आमी सांगलें आमी मेरिटाचेर वता कित्याक
जे आमकां भोगला त्या टायमा वयल्यान कोर्ट डिसिजन दिता हे 2 केसी आनी ह्यो फायल्यो ह्या खातीर अमित नायकाचेर पर्पजली हो अटॅक आसा कित्याक म्हाका मारलो राखी थंड आनी ह्या खातीर हो अटॅक जाल्लो आसा. कसली गाडी स्टेटमेंट दिला की तो त्या टायमार गणेश चतुर्थी विसर्जनाक आसलो करून अभिजीत कितें तें स्टेटमेंट दिला त्यांनी की त्या टायमार तो विसर्जनाक ना विसर पळय अभिजीत देसाय म्हाका मारपाक ना तो अभिजीत भुरगी न्ही कित्याक खबर आसा कित्याक अभिजितान हेचे पयलीं 2018 जेन्ना म्हाजेर अटॅक केल्लो तेन्ना तो गांवाक दिसभर भोंवतालो लोकांक दिसतालो आनी कालच्या दिसाक पयलीं दिसाक अभिजीत दिसभर गांवाक आसा तो दिसता लोकांक पळय आपूण प्रेझेंट आसा. सेम सिट्युएशन 2018 केल्लें तो दिसभर लोकांक दिसलो. हे अभिजीत कदापि स्वता करचो ना हे तेणें भाडोत्री गुंडा लायल्या आनी अभिजीत एकटो ना हितूंक जो गुंडा वर्ग आसा त्याचो कजनाची गाडी मुखार 1/2 किलोमिटराचेर आमी डिटेक्ट केल्या पुलिसांक दिला स्विफ्ट गाडी आनी नंबर की गुंडा वर्गाचो कजन त्या रातच्या रानाक स्विफ्ट गाडी घेवन आमच्या रोडार कितें करता जेन्ना म्हाजेर एक 5, 7, 8 किलोमिटर पयलीं अटॅक जाता आनी मुखार त्याचो कजन ज्या गुंडा वर्गाचो जो ताका मारपाक गांवचे 450 लोक जेन्ना रस्त्यार धांवले तेणे लोकांक धमकी दिल्ली आमकांय दिल्ली की आपूण तुमकां पळयतलो तेजी गाडी डिटेक्ट जाल्या रातची आमी पुलिसेक दिल्ली आसा. सो अभिजीत ह्या हितूक डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट ना हेणे हायर केल्या आनी कळटलें आनी आमी मागता आमकां खंयच्याच सरकाराचेर किंवा पॉलिटिकली स्टेटमेंट करपाचें ना. तुमची यंत्रणा आसा तुमी सुद्दां आयज सावड्ड्याक एक प्रेस कॉन्फरन्स राजेश जो मलकणे पंचायतीचो सरपंच आसा तेणी केल्ले आसा की बीजेपीचो जनरल सेक्रेटरी आमी बीजेपी इन्वॉल्व करची ना. तो म्हणटा की अमित नायकान प्लॅन केला. आमी मागता तुमची यंत्रणा आसा तुमची PI आसा तुमची सिस्टम आसा मुख्यमंत्री कडेन खाती आसा सोदा आनी आमकां सांगा की आमी प्लॅन केला आनी आमी समज प्लॅन केला आमकांच आमी मारता आमी समज आमची गाडी समज 1 लाखाची डॅमेज करता तो ग्लास जो मुखालो फुटला ताका सादारण म्हाका दिसता 50,000च्या वयर हजार पयशे जाय. हे समज आमीच आमकां मारपाक करता जाल्यार तुमी सोदा आनी आमकां सांगा कित्याक खंयचेय जे इन्वॉल्वमेंट अशें आसता जेन्ना कोणाक मारपाचें बीजेपी म्हणलें पार्टी लायली की तितूंत वेगळी वळण मेळटा. आमी सरकाराक दोश दिना जे कोण कल्पीट आसा जेणी आमचेर अटॅक केला तांकां सोदा तुमी. आनी कोण येयल्ले त्या वळखीचे बीन आसा ना पळय 4 जाण एक्चुअली हांव गाडी चलयता आनी हांव समज स्टेरिंगार आसलो म्हाजो गाडयेचो पावर म्हाका खबर आसा हांव ताका मुकून वता. त्या भुरग्याक जेन्ना पयलींच जी हॉकी स्टीक आसा समोर तोंडाच्या पडली आनी ती स्टीक सारकी ड्रायव्हराच्या डॅशबोर्डार आयल्या इतले ग्लास तोडून इतली नेटान मारली आनी तो भिलो ग्लास सगलो व्हायट जालो आनी सेकंड जो दुसरो देंवलो फाटली सायडीच्यान डायरेक्ट ड्रायव्हर सायडीच्या ग्लासार ताणें मारलो आनी ती स्टीक ताका हांगा पडोन 8 वत पडला. तो ताका मारलो तो मारलोच. तांकां मागीर कळ्ळें की अमित तो न्ही म्हणून कित्याक अमित हांव म्हणूनच अटॅक केलो तेणी म्हाका मारलो की म्हागेले लेफ्ट सायडीचे जे डोर आसा ते ओपन जायना कित्याक गाडी रिपेरींग आशिल्ली सो ते सायडीच्यान ताणें ओडलो म्हाका. पूण ज्या ड्रायव्हर सायडीच्यान म्हाका ओडून जेन्ना काडलो पळय ते ओडली तेन्ना 2-3 अटॅक ताणें केलो पूण मोठी आसली कारणान तांच्यान बँड जावपाक जाल्ली ना. सो हांव बँड जालो मरे रस्त्यार पडलो आनी त्याच झपाट्या भितर हांव बॅक सायडीन धांवलो. तेणी चिंतूना की बॅक सायडीन तांकां टर्न मारून त्याच टायमार आतांच जो केपेचो PI आसा सुलगण ह्या गांवाक ज्या मनशान म्हाका लिफ्ट दिली तेणे आपली स्टेटमेंट दिल्ली आसा की आपूण केस मारपाक गेल्लो चेतन म्हणटा भुरग्याक वळखलो आनी चेतनान उडी मारली नंतर तेणें म्हाका पळयलो अमिताक सांगलें आपूण बस म्हूण गाडयेन आनी तेणें 300 सादारण 30-35 मिटर म्हाका आपली स्पीड जितली जाता तितली पर्यंत व्हेलो आनी जेन्ना गाडी तेकली हांवें ताका सांगलें थांब हांवें त्या गाडये वयल्यानूच भाटां उडी मारली आनी त्या वायल्ड लायफाक गेलो. स्टेटमेंट दिला तेणें कित्याक पयलीं दिसतालें की आमकां एक संशय आसलो कोण हो भुरगो पूण तो आयज भुरगो समोर आयिल्लो आसा आनी CCTV कॅमेरा आसा पुलीस आपली इन्व्हेस्टिगेशन करता चड पयसली ना आनी आमी खुबशे क्लू दिल्या आनी ज्या तरेन आमचे कडेन हे सगळे दिसता. त्यांची गाडी बी कसली आशिल्ली कोणाची त्यांची मारपा येयल्ली त्यांची कसली वेन्यू गाडी पळय सेम ओवर कलर नवी गाडी फाटली नंबर प्लेट काडली. जो अटॅक जाला तेजेर तुमी CBI इन्क्वायरी मागतले आमी CBI इन्क्वायरी मागतले पूण पयलीं सांगेचे जे केपेचे PI आसा तेज्या इन्व्हेस्टिगेशनाचेर इतली बेगीन आमी बोट दाखोवची ना कित्याक जो मनीस आमचे बरोबर आसा ज्या मनशान आयज आमकां साथ दिला जे फॉरेन्सीक टीम आयली सो आमी टायम दिवया तांकां. जेन्ना PI म्हणटलो की जायना आमी गॅरंटी आसा की मेळटली ताका कित्याक इतली गॅरंटी आसा की सांगेचे पोलीस स्टेशन जाल्यार हांव म्हणटा आसलो की आयजच
आमी क्रायम ब्रांचा कडेन दिवची, कित्याक सांगेचें पोलीस स्टेशन म्हणल्यार आयज प्रवीण गांवसान जे हँग करून दवरला, कित्याक PI इतलोच पिवपाचें आनी न्हिदपाचो. आयज अमित नायक फोटिंगपण उलयता प्रवीण गांवसाचें लिव्हर टेस्ट करचें की सोऱ्यान डॅमेज जाला काय ना. कित्याक ज्या तरेन प्रवीण गांवसान म्हाका आनी राखीक जो त्रास केला, त्याचो बापूय मेलो नंतर किंवा म्हाजे कडल्यान पयशे मागपाचे, हांवें पयलीं सांगिल्लें पायक देवा समोर यो प्रवीण गांवस, हांवूय येता, दोगांनी हात दवरयान सांग अमित नायका कडेन पयशांचो डिमांड केलो काय ना. पूण प्रवीण गांवस हो PI म्हणपाचे लायकीचो ना, कित्याक प्रवीण गांवसाक प्रोटेक्ट केल्लो वता. आनी आयज जेन्ना आमी प्रवीण गांवसाचेर उलयता, हे पेपर जे आसा हितूक आमी प्रवीण गांवसाची एटेंडन्स मागल्या की कितले दीस हो प्रवीण गांवस सांगे पोलीस स्टेशना भितर काम करता हे हितूक दिसतलें. आनी ह्या खातीर तो न्हिदून आसा. कोणी समज तुमचो कलीग आसा ताका दोतोराक टेस्ट करचो की प्रवीण गांवसाक जे दुयेंस जालां कसलें, सोरो पिवन ताका दुयेंस जाल्लें आसा. हे आमचे डायरेक्ट एलिगेशन न्ही, हांव पुरावे दिता. कित्याक पोलीस स्टेशनार सांग्यार आमी 24 वरां भोंवपी मनीस, केन्नाय वच प्रवीण गांवस पयरेकाक न्हिदून आसता. बाकीचे PC सांगपाक तयार ना की साहेब भितर आसा म्हण, पूण साहेबाच्यो बाटली भायर दिश्टी पडटा. हे प्रवीण गांवसाची हिस्ट्री. आनी सुभाष फळदेसाय, आमी खऱ्या सुभाष फळदेसाय इतले आमी क्लोज आसले, आमी अजुनूय तेजे डावट करना. पूण सुभाष फळदेसायन ह्या प्रवीण गांवसाक कित्याक सांग्यार पोसला हे आन्सर मेळना. कित्याक हेजी पयलीं संजोग पळय, हेका चिरी मारता म्हणून रातचो अटॅक अरेस्ट केलो. तेन्ना प्रवीण गांवसान म्हाका रातची 1 वरांचेर WhatsApp कॉल केले आनी अजुनूय आसतलें धाडलें, अरे कोलवाळे ताका आमी धाडलेलो आसा, ते मातसो न्यूज कर, दाखय लोकांक. आनी दुसरे दिसा म्हाका म्हणपा लागलो ताका सांग मरे की राखीक सांग BJP जॉयंट जाय, आमी ताका सोडटा. म्हणल्यार हो PI जो आसा हेका फक्त सांग्या वयलें प्रशासन चलोवपा खातीर हो एक म्हाका दिसता जे आमी म्हणटा पळय कितें तुजी बॉल्सां घाल आपूण तें काम करता. हें सद्याक प्रवीण गांवसान ड्युटीर येवन दाखोवची मरे आमकां. सांग्यार ड्युटीर येवन प्रवीण गांवसान दाखोवचें. हेजे रिपोर्ट आमी मागल्या. हितूंक हे 4 केसी भितर अमित नायकाक, राखी नायकाक कितले फावटी हे पेपर प्रवीण गांवसान मागल्या. अरे एक सुद्दां केसीक ओरिजिनल पेपर आमचे कडेन आसा. वाट पळयता प्रवीण गांवस आपयतलो, एक पेपर प्रवीण गांवस मागना. कोणाक विचारो, ज्या एग्रीकल्चराचो JDO ह्या भितर भानगडी आसा तेजे कडल्यान क्लियरिटी. अरे त्या बुंडा वरकान केलें तें कितें, तो म्हणटा कांयच ना, जाली इन्व्हेस्टिगेशन, पेपर मागा. सो मागता सुभाष फळदेसाय कडेन की थरली इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. मिडिया पर्सना कडेन मागता की आयज आमचेर फाल्यां तुमचेर खुबशे सपोर्ट आमकां सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आयलो, खूब जाणांचे कॉल आयले. पूण अनेक फावटी सांगता आमकां हें राजकारण BJP काँग्रेस करपाक नाका. आमी रिपोर्टर ह्या नात्यान न्यूट्रल रावया. आमकां दिसता ती गरीब जनता, ज्या जनते खातीर टॅक्स पेयराचो पयसो आयज पेपरांनी फायलींनी दिल्लो आसा. पूण जे प्रोजेक्ट 10-10 लाखाचे, 5-5 लाखाचे हे आयज जमनीर दिश्टी पडना. आनी काबार करचे पयलीं चवथ ह्या निमतान आमी तुमकां मुद्दामून सांगतले, बिचुंद्रे हांगा 5 लाखाचो गणपती विसर्जनाची शेड बांदली. 6 म्हयने पयलीं सगळीं बिलां पास जालीं. पूण कोणी मनीस जेन्ना हिंदू धर्माक आसा जाल्यार म्हणटलो त्या गणपती विसर्जनाक गणपती दवरपाक मेळपाक जाय. आमी पयलीं सुभाष फळदेसाय कडेन अपील केल्ली 1.5 दिसाचे गणपती पुजे लावचे पयलीं हें इनॉग्रेशन करून दाखया. आनी ह्या भितर सरपंचाचेर हें बोट आसा. ह्या खातीर हे प्री प्लॅनिंग केल्लो अटॅक फक्त करप्शनाक आमी खंय तरी उजवाड हाडटा आनी दाखयता की हांगा कितें कितें घडलां. ह्या खातीर हो केल्लो अटॅक. आमी मागता तुम्ही आमचो साथ दितले आनी मुखेलमंत्री हो आवाज आयकतलो. देव बरें करूं. सर, माझं